तुम्ही आयकलां आसतलें हेल्थ मिनिस्टर जे आसा बाब विश्वजीत राणे खंयच्या तरी AC रुमान कसल्या तरी फंक्शनान व्हडल्या एक रिपोर्टरान तांकां विचारलें आनी ताणें एक स्टेटमेंट केलो की आमी एक गॅप एनालिसीस करता की गोंयची जी स्वास्थ्य सेवा आसा हेल्थ केअर जो सिस्टम आसा तो आमी कसो इम्प्रूव करूंक शकता आनी ताणें विचारलें एक तले म्हणून लागलें सो आमी बाब विश्वजीत राणेक विचारूंक शकता हेल्थ मिनिस्टराक गॅप एनालिसीस म्हळ्यार एक्झॅक्टली कितें आनी ताका 30 दीस कित्याक लागता आनी ह्या गॅप एनालिसिसीचेर तुमी कितले कोटी मोडपाचे आसा कित्याक जर तुमकां खरेंच एज हेल्थ मिनिस्टर गोंयची स्वास्थ्य सेवा इम्प्रूव करूंक जाय जाल्यार तुका 30 दीस लागना तुका कितलेशेच कोटी लागना 30 मिनटान गॅप एनालिसीस जावंक शकता आनी ही गॅप एनालिसीस आमी तुमकां आज फोंडेचे ID हॉस्पिटला बद्दल करून दाखयता आतांच करून दाखयता गॅप एनालिसीस करपाक तुमकां दोनूच सोर्स जाय एक म्हळ्यार जे एसेंब्लीन प्रश्न मांडिल्ले वता तातूंतल्यान जो डेटा तुमच्याच मिनिस्ट्रीन दिल्लो आसा तो तुमी वाचचो पयलीं म्हणजे आनी तातूंतल्यान तुमकां कळटलें की ID हॉस्पिटल जें आसा फोंड्या तातूंत कितले सिरियस शॉर्टेजीस आसा कितले गॅप्स आसा तुमी म्हणटा न्ही गॅप एनालिसीस आमी तोच वर्ड वापरया एज पर एसेंब्ली डेटा ऑफ जानेवारी 2006 हालींच्याच जी विधानसभा सेशन जाल्ली जानेवारीन तातूंत रिप्लाय तुमी दिला की देर इज शॉर्टेज ऑफ 110 डॉक्टर्स 110 डॉक्टरांची शॉर्टेज आसा ID हॉस्पिटल फोंड्या स्टार्टींग फ्रॉम मेडिकल सुपरिंटेंडंट MS सुद्दां ना ह्या हॉस्पिटलान सिनियर सर्जन जुनियर सर्जन कोण ना इवन एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर हेड क्लार्क असले सुद्दां पोस्ट हांगा वेकंट आसा सो कशें हें हॉस्पिटल चलता म्हाका दिसता खरेंच एक चमत्कार कसो आनी तुमी जाणा की हाच्या खातीर कितलो त्रास जाता लोकांक त्या भायर आनी एक डेटा तुमी दिला तो म्हणजे ह्या हॉस्पिटलान CT स्कॅन ना ICU ना ब्लड बँक ना आनी कितलेशेच आनीक प्रॉब्लम आसा जे तुमी जेन्ना न्यूजान येता फॉर एग्जाम्पल लिफ्ट चलना किंवा AC चलना बेगीन बेगीन धांवन तुमी तो न्यूज खंय तरी दामपाक बारीक बारीक कामां करता पूण CT स्कॅन ICU ब्लड बँक हे म्हळ्यार व्हडले सिरियस इश्यूज आसा आनी म्हाका दिसता हे तुमी फक्त मिडिया मॅनेजमेंटा खातीर न्ही पूण खरें तुमी गॅप एनालिसीस करतले जाल्यार तुमीच तुमच्याच मिनिस्ट्रीन जे रिप्लाय दिला तो मातसो डेटा तुमी वाचचो दुसरें एक तुमी काम करूंक शकता गॅप एनालिसीस ते म्हळ्यार प्रत्यक्ष हॉस्पिटलांनी वचात न्ही फक्त तुमी कोण तरी तुमच्या मित्रान कॉल केलो ताका बरी स्वास्थ्य सेवा मेळूंक ना म्हणून तुमी हॉस्पिटलान वता दोतोराचो इन्सल्ट करता इतल्याच कामां खातीर वता पेशंटा कडेन उलयात न्ही तांकां बरी स्वास्थ्य सेवा मेळटा काय ना डॉक्टर आसा काय ना वखदां फुकट मेळटा काय ना हें तुमी प्रत्यक्ष गेला तेन्नाच कळटलें सो जशें सांगलें ID हॉस्पिटलाचो गॅप एनालिसीस आज आम आदमी पार्टीच करता तुमच्या समोर एक म्हळ्यार तुमकां हांव एसेंब्लीचो डेटा दिलो तशेंच बाब मिनू गावडे आनी बाब संदेश तेलेकर देसाय हांणी काल प्रत्यक्ष ID हॉस्पिटलान वचून विजीट केली आनी थंयची हालत जी आसा ती स्वता तांणी वासपूस करून पेशंटा कडेन उलोवन जाणून घेतली सो हाज्या बद्दल हांव मागता बाब संदेश तेलेकराक हाजे कडेन ह्या मुद्द्याचेर फुडें उलोवचें नमस्कार जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें तशें आमी काल ID हॉस्पिटलाची एक ल्हानशी विजीट घेतली घेवपाचो इतलेंच हेतू आशिल्लो की ह्या हॉस्पिटलान खरेंच कितें आसा कितें ना हें सगळ्या फोंडेकारांच्या आनी गोंयकारां मुखार हाडपाचें जेन्ना आमी एंटर केलें आनी थंय जो सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो जो बोर्ड आसा तो जेन्ना आमी पळयलो पळयतकीर खूब बरें दिसलें कित्याक हो बोर्ड पळयलो न्ही जाल्यार त्या ID हॉस्पिटल परिपूर्ण आसा कंप्लीट आसा हो फील येता हो बोर्ड जेन्ना पळयता तेन्ना हो बोर्ड आमी पळयलो बरें दिसलें जिवाक की बाबा खूब कितें आसा इट टेल्स यू अ लॉट ऑफ थिंग्स वीच आर देर पूण तशेंच मुखार गेले जें इन्फॉर्मेशन LAQंतल्यान ताणें आमकां दिलां तातूंत आमकां क्लियर कट सांगलां
की जो पेडियाट्रीक सर्जन आसा 3 सँक्शन्ड आसा फक्त एक ID हॉस्पिटलान आनी दोगांची उणीव आसा. तर त्या 2 दोतोरांची उणीव आसल्या कारणान कितें जाता हें हांव तुमकां सांगपाक सोदतां आनी ताज्या खातीर एक ल्हानशें पिक्चर हांव तुमच्या मुखार दवरतां. हें काल आमी जेन्ना OPD पेडियाट्रीक OPD चालू आशिल्ली तेन्नाचें पिक्चर. हातून जर आमी पळयलें जाल्यार आवय आनी बापूय सकाळी जे 8 वरांचेर 7 वरांचेर आयिल्ले ते दनपारां 2 म्हणल्यार वटवटे काडटाले की केन्ना म्हाज्या भुरग्याचो टर्न येतलो, केन्ना आमकां दोतोर पळयतलो, केन्ना ट्रिटमेंट दितलो, ताज्या नंतर मागीर मेडिसिनाच्या लायनीक रावतले, मेडिसीन घेतलें आनी आमी घरा पावतले. हे वटवटे काडीत हे लोक थंय उबे आशिल्ले. हांच्या कडेन म्हाजें उलोवप जालें, आमच्या टिमीचें उलोवप जालें आनी ताणें सांगलें की काही वखदां सुद्दां जीं आसात, जी सवाय आसा ती मेळटात, जी सवाय ना ती भायल्यान घेवपाक लायता. हें जर आमच्या सारको सामान्य मनीस हें जर आमी फायंड आवट करपाक शकतात, तशें आमी अध्यक्षान आतां सांगलें की खरेंच गॅप एनालिसीस जर कोणाक करपाक जाय आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक जावं आमच्या CMाक, हू इज द पेरंट ऑफ दीस मिनिस्ट्री, ताणें म्हाका दिसता खंय तरी कित्याक हो हेल्थ मिनिस्टराचो वेलो विश्वास गोंयकारांचो आनी आमचो सगळ्यांचो उडला. आनी म्हाका दिसता खंय तरी CMाकूय तो नाच. पूण CMाक जर खरेंच ना आनी गोंयकारांचें जर तो बरें चित्ता जाल्यार तेणें अशा तरेचें गॅप एनालिसीस करपाक जाय स्वता वचून किंवा ताजे इनर सर्कलांतले जे कोण लोक आसा तांकां धाडून. हें फक्त एक चित्र. फुडलीं चित्रां हांव दाखयतां तुमकां. फुडें जेन्ना आमी गेले 3rd फ्लोराचेर जंय डायलिसीस युनीट आसा, तर एक सायडीन डायलिसीस युनीट म्हणजे डायलिसीस युनीट इज अ व्हेरी सेन्सिटीव प्रकार. म्हणजे जंय ब्लड तुका ट्रान्सफ्यूज करता परत त्या जाग्यार खंयच्याय तरेची अस्वच्छता जावं थंय कसल्याच तरेचे मॅस आसचें न्ही अशें मेडिकल फ्रेटर्निटी सांगता आमी न्ही. पण काल जेन्ना आमी डायलिसीस युनिटा कडेन गेले तेन्ना त्या डायलिसीस युनिटाची परिस्थिती ही आशिल्ली. एका सायडीन डायलिसीस युनीट जंय पेशंटाचें रक्त बदलपाचें काम चालू आशिल्लें आनी दुसऱ्या सायडीन हो सगळो व्याप थंय आशिल्लो. येदो व्हडलो प्रकल्प जेन्ना तुवें बांदून दवरला, येदो व्हडलो म्हणजे अत्याधुनीक प्रकल्प म्हणपाक जाता, जंय तुज्या कडेन भरपूर स्टोर फॅसिलिटी आसपाक जाय, थंय तुवें हें कितें केलां? हें करून ते जे पेशंट डायलिसीस पयलींच ते वीक आसतात, पयलींच तांची इम्युनिटी कमी आसता, त्या पेशंटांक तूं डेंजरान घालता काय ना हाजें उत्तर तुवें आज गोंयकारांक दिवपाक पडटलें, फोंडेकारांक दिवपाक पडटलें. तशेंच मुखार जेन्ना आमी गेले, हें पिक्चर आसा तें म्हाका चड व्यतीत करता. परत हांव सांगता, कॅज्युअलिटीज एनादर प्लेस वेर देर हेज टू बी सॅनिटेशन आनी थंय क्लिनलीनेस म्हणटा तें हाय लेवलाचें आसपाक जाय. पण जस्ट कॅज्युअलिटीच्या सायडीन सिवरेजीची जी हें आसा ती ओपन आशिल्ली, चेंबराचें लीड ओपन आसा सिवरेजीच्या. वॉट आर यू एक्सपोजिंग युअर पेशंट्स टू? कित्याक एक्सपोज करता तूं ह्या नाजूक पेशंटांक जे आपले जीव वाचोवपा खातीर तुज्या हॉस्पिटलान आयला, तांकां तूं ह्या सगळ्या गोश्टींक एक्सपोज करता. चवथी गजाल, आमी जेन्ना टॉयलेटीन पावले, ज्या जाग्यार पेशंट्स वतात तांचे बरोबर येणारे रिलेटिव्स वतात, थंय खूब प्रमाणान अस्वच्छता आशिल्ली. सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आमी काल नोट केल्यो. ह्या सगळ्यांतल्यान एक गोश्ट दिसून येता की फोंडेचें जें ID हॉस्पिटल आसा तें फक्त नांवा खातीर एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणून आसा. इट इज लेस देन अ PHC. ते PHC सुद्दां म्हणपाच्या परिस्थितीन ना. थंय निवळसाणीचो इश्यू आसा,
थंय जशें आमी सांगलें की असंख्य पेशंट येतात, पेशंट खरेंच खूब येतात, पूण त्या पेशंटाक सेवा दिवपा खातीर जो स्टाफ आसा तो जेन्ना अपुरो पडटा, तो जेन्ना कमी आसता, तेन्ना इंटर्न ते कमी आशिल्ल्या स्टाफाचेर सुद्दां वर्कलोड वाडटा. तांची जी एक कॅपेसिटी आसता पेशंटाक डील करपाची, आमचे खुबश्या स्टाफा कडेन सुद्दां संभाशण जालें, आमचें डिस्कशन जालें. हांव तांकां एक्सपोज करपाक शकना, कित्याक हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचेर म्हाका मातसो एक्स्ट्रा कॉन्फिडन्स आसा, कित्याक हेल्थ स्टाफाक एका विकान 3 ट्रान्सफर मारपी हो हेल्थ मिनिस्टर आसा. सो म्हणून तांकां एक्सपोज करना, पूण तांच्या उलोवण्यांतल्यान हें कळ्ळें की स्टाफ कमी आशिल्ल्यान तांचें जें जीवन आसा, तांचेर जो स्ट्रेस आसा, तातूंतल्यान सुद्दां खूब प्रॉब्लेम तांच्या पर्सनल लायफान जाता. तर एका सायडीन पेशंट सफर जाता, दुसऱ्या सायडीन तुज्या खातीर दीस रात झटपी तुजो मेडिकल स्टाफ सफर जाता. आनी एंटायर सिस्टम जी तुवें इतलीं वर्सां, म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टर म्हणून तूं आसा, म्हाका सांग मॅक्झिमम टर्म हेल्थ मिनिस्टर तूं आसा, पूण ह्या मॅक्झिमम टर्मान जर तुज्यांनी ह्यो बारीक सारीक गोश्टी जाग्यार घालपाक जायना, जाल्यार म्हाका दिसता तूं खरेंच कॅपेबल ना. हांव परत आमच्या सीएमाक सांगता की खंय तरी ती जी तुमच्या मदीं जें भिनसलेलें आसा तें फक्त तें ना, बरें आसा अशें दाखोवपा खातीर जगा मुखार तें दाखयनाकात. तें तुमचें पॉलिटिक्स जें इंटरनल आसा तें सायडीन दवरात, आनी तुजो जो हेल्थ मिनिस्टर आसा ताका चेंज कर. ही इज नॉट एबल टू डू इट. ताज्यान जायना, ताजी ती कॉम्पिटन्सूच ना. ही ओन्ली डज PR वर्क, आनी आपूण त्या PRांतल्यान तो चित्ता की आपूण जगांतलो सगळ्यांच्यान बरो हेल्थ मिनिस्टर जातलो असो, पूण खंय तरी ताका तें शक्य ना. काल आनी एक गजाल हांव मुद्दाम सांगपाक पळयता. काल सकाळीं जेन्ना हेल्थ ID हॉस्पिटल पोरना नाशिल्लो तेन्ना परत सांजचें म्हाका ड्यू टू अ एमर्जन्सी टू अ क्लोज्ड वन, म्हाजो एक लागींचो मित्र हाका एक एक्सिडंट जालो, आनी ताच्या मुळे हांव CHC काणकोण आनी ताच्या नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हांगाय पावलो. CHC काणकोणान 2 पेशंट जांकां हेड इंजुरीज जाल्ल्यान दे वेर सस्पेक्टींग इंटरनल ब्लिडींग इनटू देअर हेड्स, इनटू देअर ब्रेन. हे 2 पेशंटांक एम्बुलन्सान घातिल्लो, आनी 2 पेशंट भायर रावताले, ड्रायव्हर बशिल्लो आशिल्लो, पूण जो नर्सींग स्टाफ आनी जो MTH स्टाफ येवपाक जाय आशिल्लो ताका कमीच कमी 10 ते 15 मिनटां लागलीं येवन एम्बुलन्सान बसपाक. दैव सुयोगान तें जें ब्लिडींग आशिल्लें तें जर वाडिल्लें जाल्यार वी वूड हॅव लॉस्ट दॅट पेशंट. ती 10-15 मिनटां कितली क्रिटिकल आसता हें कदाचित तितलीं वर्सां हेल्थ मिनिस्टर रावतकीर तुका समजोवपाक जाय, आनी हांव समजता अशी आशा करता. ताच्या नंतर जेन्ना आमी हॉस्पिसोन आयले, जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा सावथ गोंयचें, and you say that you claim to have made it the most modern hospital of Goa with all the facilities. थंय सुद्दां आमी जें चित्र पळयलें, जे कॅज्युअलिटी आशिल्ली त्या कॅज्युअलिटीन अक्षरशा लोक झगडताले डॉक्टरां कडेन. डॉक्टर फक्त 2 आशिल्ले, तुजे नर्सींग स्टाफ फक्त 2 आशिल्ले. जेन्ना इतले पेशंट आसतात, म्हाका दिसता IMAचे मेडिकल एसोसिएशन जें आसा तांचे खंय तरी व्हेरी क्लियर इन्स्ट्रक्शन्स आसा की रेशियो कितें आसचो, कितल्या पेशंटा फाटल्यान एक नर्स आसची, एक दोतोर आसचो. हो रेशियो म्हाका दिसता इतल्या वर्सांच्या हेल्थ मिनिस्ट्री नंतर आज तुवें परत ताचो नियाळ करचो, परत तें वाचचें आनी त्या प्रमाणे तुवें काम करचें. शेवटाक इतलेंच सांगपाक सोदता की हो हेल्थ मिनिस्टर हॅज फेल्ड व्हेरी बॅडली, आनी हांव CMा कडेन मागतां हाका बदलचो. नाजाल्यार तुमचे हेल्थ मिनिस्ट्रीचे हे जे वाबाडे आसात, हे जे
पंचनामा जो आम्ही आज करतात तसो प्रत्येक तुझ्या CHCचो आणि PHCचो पंचनामा आम्ही केल्याशिवाय रावचे ना इतलेंच सांगता. मिनू गावडे 2 उत्तर सांगतो. नमस्कार. आतांच आमच्या अध्यक्षान वाल्मिकी बाब आणि संदेश बाबान ऑलमोस्ट सगळें ID हॉस्पिटलांत कितें घडटा तितलें सांगलेलें आसा. म्हाका फक्त तातूंत एकूच पॉयंट एड करपाचो आसा की आमचो फोंडा तालुका जाका जवळ 4 मतदारसंघ आनी बाकीचे शेजारी मतदारसंघ आसा तेवूय खूब मतदारसंघाचे आमचे हांगासर ID हॉस्पिटलान तपासपाक येता. जाता कितें आयले की रोखडेच बांबोळे रिफर, इक्विपमेंट ना, कितें जालें की रोखडेच बांबोळे बरोवन दिता. जो की आमचो एसेंब्लीन रिपोर्ट दिल्लो 2022 पयलीं 800 जाणांक रिफर केल्ले, 834 जाणां, आनी आतां 2025 सोंपलें जाल्यार जवळ 3251 पेशंट रिफर केले, म्हणजे ऑलमोस्ट 4 पटीन हें वाडलें, 4% वाडले पेशंट रिफर जाता. पूण एसेंब्लीन आमचो हेल्थ मिनिस्टर जी आन्सरां दिता की रोखडेंच काम जातलें, हें येतलें तें येतलें, ही इक्विपमेंट येतले, अशे डॉक्टर आसतले, असो स्टाफ सगळो आसतलो. पूण सांगपाक तें सामकें इजी आसता, पूण ग्रावंड लेवल जेन्ना आमी वतात पळयता तेन्ना ग्रावंड लेवल ID हॉस्पिटलांत ह्यो कांयच फॅसिलिटी ना. तुका एक प्रश्न आसा, कितले वर्सां जाली आम आदमीचो मेंबर आसा? हांव आतांच ह्या ZPच्या इलेक्शनान जाल्ले फाटल्या हेका तेन्ना जॉयन जालो. मागीर प्रश्न ना. ओके.